कळंगुटे खोबरावाड्याच्या रस्त्याच्या केस्तांवा वेल्यान सध्या लोकांचे हाल जाल्यात. तो रस्तो कोणें करप हाजे वेल्यान कळंगूटची पंचायत आनी थंयच्या आमदारां मदीं पेटलां, पूण तातूंत लोकांचे हाल जाल्यात. रस्त्याक सध्या रोबोल घालून दवरला, तितल्याचेर काम अर्दकुटें उडयलां. ताका लागून गाडी चलोवप म्हणल्यार नाका शिवड जाता. केस्तांवां सोडून रस्तो बेगीन तडीक लावचो म्हण लोक मागतात. कळंगुटे खोबरावाड्यार पावसान रस्त्यार उदक भरता आनी चलपाक वाट नासता. लोकांनी ही गजाल पंचायत आनी थळाव्या आमदाराच्या कानार घाली. दोगूय हो रस्तो सारको आपूण करूंक सोदता. ताका लागून कळंगूट पंचायत आनी पीडब्ल्यूडी मदीं पेटले. पीडब्ल्यूडीन रस्त्याच्या कामाक हात घालो, रोबोलूय घालो. तितल्याचेर कळंगुटेच्या पंचान खंय काम बंद उडयलें. आतां दोगांच्या केस्तांवाक लागून रस्त्याचें काम आडकलां. मात हाल लोकांचे. आमकां हिंगा खूब त्रास जाता. हे लोबरां घालून दवरल्या पळय, भुरग्यांक बाळ व्हरूंक हो जाता तितले बेगीन कोणें तरी करचो सारको रस्तो. पयलें सगळें हिंगा उदक भरतलें आनी आतां सगळें लोबरां घातलें आनी स्कुटर व्हरपाक हाडपाक खूब त्रास जाता. भुरग्याक पावयता जाल्यार आखो टर्न मारचो पडटा आनी येवचो पडटा. जाता तितले बेगीन हें काम काबार करपाचें. Water keeps getting locked in here and we can't get in and out. It's a lot of big problem. And now we were hoping the road would get done, and now there seems to be a problem and everything's getting delayed. And I just say that this work get on as quick as possible. Just to get essential services like, say, an ambulance or water tanker, things like that. You know? So it's just that we hope that if the place gets done quickly, it will be much beneficial to everybody. प्रुडंटा खातीर श्याम सुंदर फट्टे. मराठी आनी कोंकणी नाटकां आनी कोंकणी तियात्राच्या कला अकादमीचे सर्तीत ब गटात इनामांनी भेदभाव चल्ला म्हण तियात्रिस्तांनी कला अकादमीच्या अध्यक्षा कडेन कागाळ केल्या. कला अकादमी मराठी आनी कोंकणी नाटकांच्यो सर्ती घेता, पूण नाटकांक 50,000 जाल्यार तियात्रांक फक्त 20,000 इनाम दिता. तियात्राचे इनाम 50,000 करचे म्हण तियात्रिस्त कला अकादमी कडेन पावले. मराठी ड्रामा फेस्टिवलाक आनी कोंकणी ड्रामा फेस्टिवलाक 50,000 तांणी फर्स्ट प्रायज दवरला. पूण आतां बी कॅटेगरी तियात्र फेस्टिवलाचो जो तांणी रुल्स भायर काडल्या तातूंत पळयल्यार कोंकणी तियात्राचेर अन्याय जाला असो दिसता. कोंकणी तियात्राचो प्रायज मनी तांणी फक्त 20,000 दवरल्या. आतां बी कॅटेगरी जेन्ना आसा, मराठी ड्रामान 50,000 आसा, कोंकणी ड्रामांक 50,000 आसा, जाल्यार तियात्राकूच 20,000 कित्याक? हो डिस्क्रिमिनेशन कित्याक? नाटकांक एक भाशेन आनी तियात्रांक दुसरे भाशेन कित्याक वागयतात? तियात्राक नाटकां वोन उदीक देस्पेस जाता. आमकां बँड लागता, दुसऱ्यो वस्तू लागता जे नाटकाक लागना. तर आमचें मागणें इतलेंच की कला अधिकाऱ्यांनी एक सारकेपण दवरचें आनी कोंकणी नाटकाक मराठी नाटकाक दिता त्याच तरेन कोंकणी तियात्राकूय बी कॅटेगरीन तांणी प्रायज मनी दिवचो. आमी चेअरमॅनाक रिक्वेस्ट केल्लो आसा की आमचो प्रायज वाडोवचें म्हणून. ह्या पासत आमी 10 ग्रुपांनी सायनी घेवन आमी आमचें लेटर तांकां दिल्लें आसा. सोदमोता ते आमचे ही मान्यताय मानून घेतले म्हणून. लुईस सुआरेझान मारिल्ल्या 2 गोलांच्या नेटार उरुग्वेन इंग्लंडाक 2-1 मारले. इंग्लंड आतां फिफा वर्ल्ड कपांतल्यान भायर पडपाच्या वाटेर आसात. ग्रुप डीत आतां उरुग्वे, इटली आनी कोस्टारिकाचे दरेकी 3 पॉयंट जाल्यात. इंग्लंड दोनूय मॅची हरल्यात. इंग्लंडाचो वर्ल्ड कपांतलो फुडार आतां इटलीच्या उरिल्ल्या 2 मॅचींचेर आसा. बाकीच्या 2 मॅचींनी आयव्हरी कोस्टाक मारून कोलंबिया प्री क्वॉर्टर फायनलीत पावले. जपान ग्रीसाच्या मॅचीत एकूय गोल पडलो ना. इतल्यान हे खबराचित्र हांगाच सोंपता. नमस्कार. तुम्ही पळयतात Prudent. You are watching Prudent.